रोखडेच आमचे आदरणीय प्रायम मिनिस्टर आता 11 वरांचे स्क्रिनीचेर येतले, लायव्ह तुमकां एड्रेस करतले, जे तेजे खातीर आमी तुमकां सगळ्यांक वेलकम करपाक आनी आयचो कार्यक्रमाचो म्हत्व सांगपाक हांव उबो आसा. आमचे मदीं आमचे नगराध्यक्ष आसा भाई सुशील शिरवयकर आसा, आमचे मंडळाचे अध्यक्ष संजय आसा, मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी आनी कावन्सिलर प्रसाद फळडे साहेब, मार्शल सरपंच आमचे देविदास. आनी हांगा जमिल्या तुमी भुरगीं जेणे करून तुमकां पयलींच फावटी मतदान येयल्लें आसा, ह्या भुरगीं तुमी आसा आनी तुमकां खास करून संबोधीत करपाक एड्रेस करपा खातीर आमचे प्रायम मिनिस्टर आतां येतले. तेन्ना प्रायम मिनिस्टर जेन्ना चालू करतलो तेन्ना म्हजें उलोवप बंद करतलो. आमचे आदले सरपंच आमचे जसिंता डायस बी आसा आमावलेचे. आयज मेन म्हणल्यार कार्यक्रम असो की नवी भुरग्यांक नवी वोटरांक जेन्ना आयज आदरणीय प्रायम मिनिस्टर जे आसा ताचें कार्य जे आसा ते भुरग्यांक खबर आसा खरें, पूण तरी देखून तुमकां आयज तुमच्या हातांत आयज हत्यार म्हळ्यार वेपन्स आसा की जेणे करून तुमकां आतां मतदान करपाक रायट आसा. आनी जेन्ना सरकार घडोवप, सगळें तयार करप, सगळें जे कोणाक बसोवप कितें करप तें जेन्ना वोटींग करून मतदानाच्या हाती आसता. आनी तुमी आयज नवी पिढी आसा, यंग जनरेशन आसा, नवीन मतदान तयार जाल्ले वोट करपा खातीर तुमी रेडी सज्ज आसा. तेन्ना तुमकांय कळपाक जाय आमच्या आदरणीय प्रायम मिनिस्टराची मॅसेज कितें आसा. आनी तेणी आज पर्यंत गेली 10 वर्सां 2 फावटी प्रायम मिनिस्टर जाले उपरांत काम कशें केलें, कार्य कशें केलां तें थोडक्यात आतां भुरग्यांक कळपाक जाय. आनी तुमी ठरोवपाक जाय की फुडें आमकां फुडलो आतां जे 2024 म्हळ्यार 2-4 म्हयन्यांचेर इलेक्शन जातलें तेन्ना हे इलेक्शन जे आसा तें आदरणीय मोदीचें इलेक्शन आसा. तर आमकां कोण जाय? आमकां मोदी जाय, आदरणीय प्रायम मिनिस्टर मोदीजी जाय, बीजेपी सरकार जाय काय आनी कितें जाय तें तुमी करपाक जाय. की ज्या पद्दतीन आमच्या प्रायम मिनिस्टरांनी मोदीजीन जें काम केल्लें आसा तें सगळ्यांक विचाराक घेवन सगळ्यांचो विचार करून अंत्योदय तत्वाचेर म्हळ्यारच सगळ्यांच्या शेवटच्या पर्यंत मनशाक प्रत्येक स्किमी पावच्यो अशे पद्दतीन तेणी सरकार आज तो चलयता. त्याच बरोबर भारताक इंडियेक म्हणजे भारताक उचली पावंड्याचेर व्हरपाचें काम तेमी केल्लें आसा. तुमकां भुरगीं आतां जर तुमी ल्हान भुरगीं जरी आसली जाल्यार तुमकां मतदार येयला म्हणटकीर तुमकां रायट आसा, तुमकां कळटा बरें वायट तें कळटा. आनी ताका लागून तुमचे पेरंट्स आसतले, शेजारी पाजारी आसतले, फ्रेंड सर्कला भितर आसतले, तुमी मुद्दम विचारून पळयात. जेन्ना आमी पयलीं जेन्ना भायल्या देशांनी जेन्ना लोक आमचे वचप आमच्या कामाच्या निमित्तान सिमेंट्स आसतले, UK लोक वयता, आनी खंय वयता, लँडाचेर वयता लोक, तेन्ना पयलीं जेन्ना इंडियेंतल्यान भायर वयता आसतना तांकां मान सन्मान पयलीं कसो आसलो, रिस्पेक्ट कसो मेळ्ळा आनी आतां कसो मेळटा. जमीन आसपाचो फरक आसा. पयलीं व्हडलेशे इंडियन्स आमचे गोंयचे लोक जे आसा, इंडियेचे लोक जे आसा तांकां व्हडलो रिस्पेक्ट दिवप जाय जाल्लो. पूण आयज भायली कंट्री जी आसा खंयची कंट्री आसूं, अमेरिका आसतली, USA आसतली, कसलीय कंट्री, प्रत्येक कंट्री कशी आसतली, सगळे मोठी मोठी कंट्री जे आसा ते आयज ही भारतीय मनीस ज्याला भारताचो मनीस ज्याला आदरणीय मोदींनी केल्लें आसा. तें तुमकां आतांच्या पिढीक कळपाक जाय, आतांच्या भुरग्यांक कळपाक जाय. आनी ताका लागून ते आयज एड्रेस करता आसतना तुमी सविस्तर सारकें आयकून घेयात, तुमकां कळटलें. आनी आयज प्रत्येक भुरग्याक एक क्षमता आसता, प्रत्येक भुरग्याक एक ज्ञान आसता की आपूण कोणा कडेन देश चलोवपाक दिवप, कोणाच्या हातांत सत्ता दिवप, कोण बरें काम करता, कोण वायट काम करता, सकयल थळा वयल्यान ते वयल्या थळा पर्यंत तुमकां सगळें खबर आसा. कारण तुमी आयज युवा पिढी फुडलें फ्युचर जे आसा, भारताचें फ्युचर, गोंयचें फ्युचर जें आसा तें यंग जनरेशनाचें आसता, युवा पिढीचेर आसता. युवा पिढी जें ठरयता, यंग जनरेशन जें ठरयता तें सगळें जाता अशे पद्दतीन हें आसा. ताका लागून तुमी आतां आमचे प्रायम मिनिस्टर जेन्ना उलयतले ते तुमी सगळें आयकून घेवपाक जाय. आयज तुमी मुद्दाम पळयात, जशें कसल्याय विशय जे भारतांत जे विशय आसले आर्टिकल 370 पळयात, अशे पद्दतीन पळय आर्टिकल 370 पयलीं म्हणून ते जावचें ना. पूण आर्टिकल 370 हे विशय तेजे जाले. ट्रिपल तलाक मुद्दम पळयात, हे पण डिसिजन अशें कोणी स्वता पळयलें ट्रिपल तलाकाचे डिसिजन जातले म्हणून पूण घेतले. अनेक डिसिजनां जे आसा ते आमचे आदरणीय प्रायम मिनिस्टरान घेतले आसा. ताका लागून आमी आमच्या प्रायम मिनिस्टराचो जे आदर लक्षांत घेवन प्रायम मिनिस्टराचें जे कार्य जे आसा ते आमी एकामेकांक सांगपाक जाय. गौरवान मुद्दम पळयात, आयज गोंया भितर आमचो विकास पळयात, डेव्हलपमेंट पळयात. तुम्ही भुरगीं केल्यार तुम्ही सावथाची भुरगीं तुम्ही नॉर्थाक वयता, हें तुमकां गळ्याक घाला सगळें. त्या गळ्याक घाला आमकां अभिमान आसा आमकां आमच्या प्रायम मिनिस्टराचो.
प्रायम मिनिस्टर जेन्ना हें करता तुमकां तुमचे कॅमेरा मारतना कळपाक जाय की प्रायम मिनिस्टराचें भाशण तुमी आयकपाक हे सज्ज आसात तेन्ना तुमकां सगळ्यांत मुद्दम पळयात तुमी सावथा साकून नॉर्थाक वयतात पयलीं सावथा साकून मडगांव साकून जर आमी पणजे वयतले जाल्यार आमकां वर 1.5 वर लागत आयज आमकां मडगांवच्यान पणजे वयता जाल्यार अवघ्या अर्दी वरा भितर पावता हो डेव्हलपमेंट कसो जालो हो इतलोच न्ही पोळ्या टू पत्रादेवी आनी बाकी सगळे फ्लायओव्हर पळयात 6 लेन पळयात अटल सेतू पळयात ज्वाराचो ब्रिज पळयात काणकोणचो ब्रिज पळयात अनेक कामां जे आसात हो डेव्हलपमेंट सर्वांगीण विकास म्हणटात ताका ओवरऑल डेव्हलपमेंट हो सगळो विकास जो आसा तो आदरणीय मोदीजी लागून जाल्लो आसा त्यांनी केल्ले त्यांनी दिला फंड्स गोंयांत आमचे एक सरकार जे चलयता डॉक्टर प्रमोद सावंत त्याच प्रमाणे देशाक सरकार आमचे आसा ते आदरणीय मोदींचे डबल इंजीन सरकार आसा आमचे आनी ताका लागून आयज आमकां हजारांनी कोटी पयशे म्हणटा ते आमचे आदरणीय मोदीजी दितात ताका लागून गोंयचो आमचो डेव्हलपमेंट जाता भावना आयज आमचो मुख्यमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत तो सुद्धा सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचें काम करीत आसा ज्या कोविडाची महामारी जाली तेन्ना सुद्धा त्यांनी कसलेच कोणाक उणीव करीत आसतना आमच्या गोंयांक आसतले आमच्या भारताक आसतले सगळ्यांक जेन्ना न्याय दिवपाचें काम केल्लें आसा म्हणजे अशे पद्दतीन सगळें काम करता आसतना आमी पळोवपाक जाय आनी भुरगीं जीं आसा तुमी जर यंग भुरगीं पयलीं वोटर जरी आसली जाल्यार तुमकां बरें कितें वायट कितें हें थारोवपाची तुमकां क्षमता आसा तुमकां कॅपेसिटी आसा भुरग्यांक कळटा आता भुरग्यांक ज्ञान आसा जर तुम्ही यंग भुरगीं आसा 18-19 वर्सांची भुरगीं जरी पूण जाल्यार सुद्दां तुमकां खबर आसा की कितें सारकें कितें वायट कितें बरें प्रत्येकाक एक कॅपेसिटी आसा की बाबा कितें आमी जर भाशण केलें जर आमी भाजपाचे आसात आनी भाजपाचें भाशण जर केलें जाल्यार आमी खंय उलयता काय कोण उलयता हें थारोवपाचें काम केल्लें आसा खबर आसा थारोवपाक शकता भुरग्यांक ज्ञान आसा ताका लागून तुमचे कार्य म्हणजे जशें आमचे प्रायम मिनिस्टर जे काम केल्लें आसा गेले 9:30 पावणे 10 वर्सां जाली आनी आतां हॅट्रीक परत एक फावटी आमचे प्रायम मिनिस्टराक आमी फुडें हाडपाचो गरज आसा आदरणीय मोदीजी सरकार आमकां परत घडोवपाक जाय आनी ताका लागून आमी सगळ्यांनी जावं की तुमी पयलीं वोटर आसतले किंवा बाकीच्या तुमच्या घरांतले पेरंट आसतले सगळ्यांनी वोट कोणाक करप हें तुमी थारोवपाक जाय आनी तुमी जाल्यार विचार करतले तेन्ना तुमी चिंततले तर तुमचे नक्की तुमकां दिसतलें की आदरणीय मोदीजी आमकां परत जाय तेणे अशें काम केल्लें आसा सगळे थरांच्या लोकांक घेवन सगळे थरांच्या लोकांक बेनिफीट जातलो अशे पद्दतीन काम केल्लें आसा ताका लागून तुमकां चड टायम घेवचे पयलीं आनी एक फावटी जे आतां थोड्या टायमा भितर आमचे प्रायम मिनिस्टर एड्रेस करतले तर तुमी बऱ्यापैकी आयकचे आत्मसात करचे तो अशें म्हणचो ना डायरेक्ट हे करा तें करा मत मारा अशें म्हणचो ना तो विचार जो आसा तो सांगतलो पूण आमी थारोवपाक जाय जो आमचो प्रायम मिनिस्टर आपलो मन की बात येता तुमी पयली आसतली मन की बात दर म्हयन्याच्या शेवटच्या आयताराक मन की बात 11 वरांचेर येता मन की बाता भितर उलयता आसतना पीएम आमचे केन्नाच बीजेपीचे उलयता बीजेपी मत मारा बीजेपी अशें करा बीजेपी तशें करा म्हणटा पूण जे विशय घेता ज्या लोकांची समस्या ज्या काही देशा भितर जे प्रश्न आसात जे बरें काम कोण करता स्पोर्ट्साच्या मळार कोणी येयल्लो आसा आनी कसले बरें कामाक कोणी येयल्लो आसा बरें कितें कार्य करता ताचो उल्लेख करता म्हणटकीर आमी थारोवपाक जाय की हो जो प्रायम मिनिस्टर आसा तो आमचो तळागाळाच्या लोकांक सगळ्यांक बारीक मनशाचो विचार करून हें करपी ताका लागून आमी सगळ्यांनी थारोवपाक जाय की आमकां परत जें सरकार जाय तें भाजपाचें सरकार जाय अशे पद्दतीन आमी प्रत्येकानी विचार केल्यार कळटलें हांव तुमकां चड सांगना की तुमी भुरगीं आसात तुमी ठरयात तुमी जाल्यार विचार करता तुमकां कळटलें की पयलींचें सरकार आतांचें सरकार पयलींचें काम करपाची पद्दत आतां काम करपाची पद्दत जमीन आसपाचो फरक आसा आनी अशें देश फुडें व्हरपी मनशाक आमी फुडें काडपाक जाय ताका लागून तुमी युवा पिढीक बरेंपण सांगता जे गोंय घडोवपाचें भारत घडोवपाचें काम जें आसा तुमच्या युवा पिढी कडेन आसा तर तुमी हे सगळ्यांक थारोवपाक जाय हांव चड टायम घेवचे पयलीं आनीक फावटी तुमकां आयच्या ह्या दिसाक तुमी सगळे एकठांय जाले सकाळ फुडें तुमकां जायना आज मदलो कांय शेनवार आयतार सुटीचो दीस आयतार न्ही तरी देखून आयज ब्रेस्तार आसून सुद्दां तुमी मुद्दम जावन सगळे भुरगे हांगा येयल्ले आसात तुमकां केपेचे वतीनी आमच्या मंडळाच्या वतीनी आमच्या सगळ्यांच्या वतीनी ह्या आदरणीय प्रायम मिनिस्टरचे स्पीच आयकपाक येयल्ल्या बद्दल तुमकां वेलकम करता स्वागत करता जिस तरह याद रखिए जिस तरह 1947 से
25 साल पहले भारत के नौजवानों पर देश को स्वतंत्र कराने का दाव लगा था। उसी तरह 2047 के पहले के 25 सालों में आप पर विकसित भारत के निर्माण की जिम्मेदारी। हमारे बीच जब भी